ni sa ni sa ga ri sa pa sa ni sa ma ga ri pa sa ni sa ga ma pa ga ri sa ri pa sa ni sa ga ri sa pa sa ni sa ma ga ri pa sa ni sa ga ma pa ga ri sa ni sa. सर्वांक देव बरो दीस हांव मागतां. सांपात्रीस पिरगज सिद्धकट्टे शतमानोत्सवाच्या संदर्भार आमच्या पिरगजेंतल्या 20 आणि 3 स्वयंसेवकांनी सगळो पवित्र पुस्तक हातभरपण बरयलो हांगासर तुमचे मुखार आसा. देवाचें उतर वाचून नियाळटा, पूण देवाचें उतर बरयल्ल्या वेळार तें आमच्या मोतींत कसता आनी काळजांत तें उरता. आनी अशें देवाचें उतर गुणायेन नियाळूंक आनी मोतींत उरोवंक साध्य जाता. देखून आमच्या पिरगजेंतल्या 20 आणि 3 स्वयंसेवकांनी ह्या शतमानोत्सवाच्या वर्सा तांच्या सबार कामामध्ये वेळ करून हो सगळो पुस्तक तांणी बरयलो आसा. हो पुस्तक बरोवतना आमी सुरवेर सोग वांजेलिस्त ते आमी हातीन घेतले, उपरांत सांव पावलाची पत्रां आनी उपरांत पोरण्या सोल्ल्यांत प्रभादेची पुस्तकां, उपरांत जानवायेची, ताचे उपरांत चारित्रीक आनी ताचे उपरांत पेंटाटूक बूक अशें बरयलो. आनी आमचो लिंटन मिरांदा ताणें चड आसक्त घेवन वो कितें सबार जाणांनी बरयल्लें आसा तें वट्टूक ऑर्डरार घालन बूक बायंडींग करून हांगासर हाडला. देखून ताका आनी सेवा दिल्ल्या सर्वांक, विशेश जावन बायबल बरयल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां मागता. शतमानोत्सवाच्या संदर्भार हो पवित्र पुस्तक सगळो बरयचें म्हणली म्हजी एक आशा आनी सपन आसलें. आनी लोकां मुखार हांवें सांगलें आनी जायत्यांक ही अभिप्राय बरी दिसली. आनी तांणी एक साहसीक मॅट घेतलें आनी हो पुस्तक तांणी बरोवंक सुरू केलो. आनी तांकां साज अजाप जाता, येदो व्हडलो पवित्र पुस्तक आमी हातांनी बरोवन हांगासर लोकांक प्रदर्शन करूंक दवरलां म्हणून. हें एक वर्तें काम शतमानोत्सवाच्या वर्सा आमच्या पिरगजेंत जालां. एक आमकां सर्वांक संतोश हाडचें आनी देवा थंय आमचे पातयेनी गूण करचें एक कार्य जावन आसा. तुमकां सर्वांक बरें मागता. तुमी पवित्र पुस्तक बरोवन तो तुमच्या काळजा मनांत उरोवंक तुमी सदांच चलया, प्रयत्न करा म्हणून विनंती करता. तुमचो मोगासो याजक माणादीक बाब डॅनियल डिसोजा, सिद्धकट्टे.